आयज आमी आख्खी भारताची क्रिस्ती पवित्र सभा भोव खुशाल, कित्याक आयज आमी दोन परबो संभ्रमता. एक जावन आसा आमच्या सायबिणमांयच्या दबाजीक स्वर्गार व्हरण्याची परब, आनी दुसरे आमच्या भारताच्या स्वतंत्रायेचो 80th डे. भारत देशा पासत आमी मागलां सगळ्या भारतीय नागरिकांक परबी देव आमकां अशेंच बेसांवांनी आनीक बऱ्या सुखान आनी उदरगतीन आमच्या भारत देशाक भरूं. आनी आमकां क्रिस्ती भावार्थ्यांक जे भारतान आमी एक चिमटीभर कशें मीठ कशें समाजीक वावर करून आमचो भावार्थ जियेता, तांकां सगल्यांक सायबिणमांयची दबाजीक परब आवडटा. अंजुनान आमकां आयज पिकेचोय दीस आनीक मनशाच्या वावरान देवाचेर आशिर्वाद घातलेल्या आनी आमकां फावो जाल्ल्या ह्या पिकाचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. आनीक ताच्या देण्या पासत सगळ्या अन्नाच्या देण्या पासत अन्ना पासत वावुरलेल्या आमच्या शेतकऱ्यां पासत आमी देवाक आर्गां दिता. देवान आमकां दिला, आमी उदार जावन आमच्या भारताच्या नागरीक दुबळ्या भाव भयणाच्या पासत सदांच वावर करूंक पावूं. तुमकां हॅपी फेस्ट आनीक हॅपी इंडिपेंडन्स डे, and God bless you. Like, subscribe and get notified.